महाराष्ट्राची शिकेरीची गोशाळा आणि हांगा एडिशनल वाडोवप चालू आसा। हांगा सगळी गोंयभराची परवरी सांखळे दिवचले बाजारांत भोवपी गोरवां हेडगी गोरवां हाडून हांगा तांकां दवरले वता। ह्या वाठाराक शिकेरी अशें म्हणटा, मया शिकेरी हो पैरा शिकेरी। हांगा ही गोशाळा व्हडली गोशाळा, शेड्स बांदलेले आहा। ओके, हांगा तुमकां दिसता ही सगळी व्हडली गोशाळा आनी थंय तुमकां गोरवां भोंवतना दिसतात। सगळी गोंयभराची गोरवां हांगा हाडून सोडिल्लीं आहा। हांगा तुमकां सगळी गोरवां कोंडवाडो म्हणटा ताका दवरलेली दिसतात। कोंडवाड्यान म्हणजे तांकां कोंडून